लेपर्ड ट्रॅप करप चुकीचें. तो सोडलो जाल्यार चड हिंस्र जावन परत थंयच येवपाक शकता, मनशांचेर हल्लो करपाक शकता. सुप्रीम कोर्टान गायडलायन्स घालून दिल्यात. महाराष्ट्रांत रानवटी जनावरां शारांनी येवपाच्या कारणांचो अभ्यास जाला. गोंयच्या रान खात्यान त्याचो अभ्यास करचो आनी कायदे चालीक लावचे. प्राणी मित्र अमृत सिंगान मागला. काणकोण, खोतीगांव, पोळें, मोलें, धारबांदोडा, बोरी, तळावली, सावयवेरें, खांडेपार, वेलिंग प्रियोळ, शिरोडा ह्या गांवां बरोबरच मयें, सरवण, वाठादेव, वाळशी, दिवचल, फोंडा वाठारांत बऱ्याच तेंपा सावन बिबट्याचो वावर आनी अच्छेव दिसून येयला. लोकांची सुणी माजरां गोठ्यांतलीं पाडकां गायब जातात हे विशींच्यो बातम्यो आमी दाखयत आयल्यात. बिबट्या सारकिल्ल्या रानवटी जनावरांनी गांव आनी शारांनी अतिक्रमण केलां ही आतां नवी दाद उरली ना. कारण लोकां बरोबर रान खात्यानय सोदून काडपाक जाय. दिवचले परत बिबट्यान आकांत पातळायलो. खणी आनी कॉन्क्रीट बिल्डिंगांनी रानांनी अतिक्रमण चलयलां. देखून रानवटी प्राणी गांव आनी शारांनी येतात. प्राणी मित्र अमृत सिंगानय वास्तवाचेर बोट दवरला. कारण रेजिडेन्शनूच एरिया जाल्या ती पयल्या सगळे डोंगर जे आसले पयलीं कशे तरेन सरकारान ते आनी किंवा हे आमच्या हितून हेंच्यांनी केल्या ते खबर ना. पूण ज्या जाग्याचेर जे करीत आसा जनावरां खंय वयतली. कारण जनावरांचे जे एरिया जे आहा थंय प्लॉट जाले, थंय सगळे बिल्डिंग्यो जाल्यो. पयलीं ज्या जाग्यार रानां आसली त्या जाग्यार घरां जाली. सो ताका लागून विचार करपाक जाय. जेन्ना खंयचो विस्तार करता जाल्यार ते विस्तार करच्या पयलीं थंयची जनावरां आमी आतां कितें आसा झाडां कितली आहा, एक पेडां कितली आहा ते डिपार्टमेंट पळयता. पूण त्या जाग्यार रावपी एनिमल्स जे आसा तेंचे सर्वे कोण करूंक वचना. कारण तो सर्वे जावपाक जाय बाबा ह्या हॅबिटेटान खंयचे एनिमल्स आहा, रेप्टायल्स आसा आनी बाकी एम्फिबियन्स आहा, कितें आसा ते पळोवपाक जाय. बर्ड्स आसा तेन्नाच परमिशन ग्रांट करूंक जाय अशें म्हणटा. तेन्नाच ग्रांट करपाक जाय बिल्डिंगेक आसूं किंवा कितें तरी. आतां कितें खण करता आतां खणीक लागून सुद्दां तेवटेन डिस्टर्ब जावपाक स्टार्ट जाले तो लेपर्ड हेवटेनूच येतले. पूण तेजेर एक स्टडी जाली की लेपर्ड ट्रॅप करप ना. कारण जर लेपर्ड ट्रॅप केलो सोडल्या उपरांत तो परत त्या जाग्यार येता आनी त्या पयलीं पेक्षा चड धुमाकूळ घालता, एटॅक करूं शकता. सो मॅन इटर किंवा तो एटॅक करपाचें कारण जे इट्स ए ट्रॅप आसा. सो ट्रॅप केले आनी तांकां सोडल्या उपरांत ते जवळ जवळ 400 किलोमिटराचेर सुद्दां सोडलेलो आहा तो परत येयलेलो आहा. हे महाराष्ट्रान पयलीं तेचेर रिसर्च जाल्लो आहा. आनी ताका लागून सुप्रीम कोर्टान जे आसा ते एक हे दिलेले गायडलायन्स दिलेले आहा. इवन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन ब्रोचरूय आसा, सगळ्यांक खबर आसा. पूण कितें आहा पॉलिटिकली किंवा लोकांच्या भयाक लागून जो पिंजरो लायता पळय तो लावचो न्हू. कारण लोकांक अवेरनेस दिवपाक जाय. हे म्हत्वाची गजाल आसा. कारण तुमी तात्पुरती ताका हे करता, पिंजरो लायता ताका, धरता ताका आनी सोडटा ताका व्हरून. सोडून खंय सोडटले मोल्यान ना जाल्यार ते चोला घाटार समजा सोडले 100 किलोमिटर सुद्दां जायना हांगांतल्यान बिचोलच्यान. सो जर सोडलो जाल्यार तोच लेपर्ड परत थोडे तेंपान हांगा येतलो आनी तेज्या उपरांत मागीर तो कुत्र्याच्या फाटल्यान न लागता मागीर ते गोरवां फाटल्यान ना जाल्यार बाकी बोकडां आहा किंवा मनशाचेरूय हल्लो करपाची संभावना आहा. ह्या पयलीं अशी घटना जी आहा ती महाराष्ट्रान बोरीवली पार्क आसूं किंवा जे आरे कॉलनी ह्या सारक्या जाग्यांचेर घडलेली आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता की डिपार्टमेंटान सुद्दां ह्या हेचेर अवेरनेस क्रिएट करपाचें. ज्या लेपर्ड दिसले की हाडून जर पॉलिटिकली लोक जे आहात आमचे मिनिस्टर लोक जे आहात तेंचे प्रेशर हो येतलोच. पूण ताका लागून अवेरनेस जर करूंक ना, जर तांकां जर हे कायदे खबर ना जाल्यार कितें फायदो. सो फाल्यां मागीर तेजे चड व्हडलो दुसरो हे जावपाक जायना जाल्यार आतांच लोकांच्या भितून अवेरनेस. आतां म्हाका जेन्ना फोन येता इवन आतां एक 3 दीस पयलीं हांगा पेडणेकर जे आसा आमच्या हांगासर हे आसा गोटन वाडो म्हणटा पळय तेच्या फाटल्यान. सो त्या कृष्णानगर म्हणटा पळय त्या जाग्याचेर लेपर्ड जो आहा ते एका म्हणजे जेतून कोण रावना थंय थोडे लायलेले कितें केळमेळ कितें आसा. डॉक्टर माड्डोळकराची प्रॉपर्टी तितून उडी मारतना जस्ट सांजच्या 7:30 दिसला. हे विशय वैश्वीक जाल्यात हेची गवाय दिवपी खबरो पुणे मुंबयच्यान येवपी खबरापत्रांतली चिटयो दिवपाक लागल्यात. अर्थात सगळ्यांचो सूर एकूच, रानवटी जनावरांचो अधिवास मनशांनी नश्ट केला. त्यांच्या रानांचेर मनशांनी अतिक्रमण केलां आनी तेकाच लागून ते गांवांत खाण सोदपाक भोंवपाक लागल्यात. पर्याय आनी बंदोबस्त अर्थातच सरकारान करचो पडटलो. दिवचले परत बिबट्यान हल्लो केलो. लोक आतां दिसाची दारां बंद करून रावतात. गणेश पळ सांगता, ऐकात.
2 दीस जाल्या पयलीं एक्सिडंट जाल्लो हांगा साश्टीवाडा हायवेचेर तो बिबटो आपडला गाडयेक. तो आतां वयर सरला आमच्या हांगा साश्टीवाड्यान ग्रावंडाचेर आनी फाटीं हांगासर आमच्या शेजाऱ्यांनी तेणी ताका पळयल्लो. ते म्हाका दिसता ते आवय तेजी आनी तेजो भुरगो आहा ते आमी काल कंप्लेंट दिल्ली. ते येवन गेले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे. सो आमी बेगींतल्या बेगीन मागता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन तेंचेर मातशें जर बस्ती वाडोवपाची आनी आमचे हें करपाचें. कुत्रे भितर रातचे भोगतात हांगा खूब आमकां भंय दिसता. मातशें फॉरेस्टान हेजेर लक्ष घालपाचो. म्हणजे हो दिसाचोच भरतलो. हय हांगा शेजाऱ्यान पयला तो दिसाचोच 8:30 पावणे 9 सुमार पयला. भुरगो आनी तेजी आवय आहा. नाही तुम्ही आता रातचे बी कितें करता म्हणजे अशें दारा बी बेगीन हय दारा बिरा बेगीनच आमी दारा उक्तीच करीत ना जाल्यार सकाळचे रातचे खंयचे सकाळचे दारा उक्ती करीना आमी. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगांवकार.